तुमकां सांगपा म्हटल्यार जाली काही वर्सां आमी आय.डी. हॉस्पिटलाचो विशय घेत आसा. परत परत वचून आमी आमच्या पद्दतीन आमी आय.डी. हॉस्पिटलान वचून जी आमचे मॅडिकल सुप्रिटेंडंट आसा तांकां मेळून घेवन जें कितें थंय हालचाल चालू आसा जावं कितें थंय डेवलपमेंट जाता ताजी आमी तेंचे कडेन खबर घेत आसताले. तशेंच फोंडेकारांची जी कंप्लेंटी आमकां येता की थंय सारकें ट्रिटमेंट जायना, थंय सारके मेडिकल इक्विपमेंट्स ना, थंय सारके दोतोर ना, ह्या कारणाक लागून आमी परत परत वचून तेंचे कडेन भेट घेताले पूण आमकां सदांच आश्वासनां मेळटालीं. तशेंच गेल्या फावटी जे आमचे बायपोल इलेक्शन जाल्लें, बायपोल इलेक्शना टायमार CMन स्वता सांगिल्लें की येता त्या 6 म्हयन्या भितर आपूण हे जे सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा तें आपूण डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करतलो. पूण ही तेजी एक फटाशी म्हणून थरलेली आसा म्हणून फाटीं तांकां आमच्या फोंडेकार लोकांनी तांकां प्रमोद सावंता जाग्यार प्रॉमिस सावंत म्हणून एक नांव डिक्लेअर केल्लें. त्याच बरोबर आमकां सदांच आश्वासनाचेर आश्वासनां मेळटा, फटाशेचेर फटाशे मेळटा म्हणून आयज आमी कितें केलां, आयज आमी RTI मारल्या. ह्या RTIन आमी पयलीं म्हटल्यार 8 प्रश्न मांडले आमचे. पयलो प्रश्न आमचो आसा तांकां की ह्या गेल्या 5 वर्सांत जो फंड्स तेंच्यांनी रिसीव केला, जो फंड्स तांकां गोवा गव्हर्मेंटाच्या मार्फत जावं सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या मार्फत किंवा MP लाड किंवा MLA फंड्साचे किंवा CSR फंड्स, ह्या फंड्सांक तेंच्यांनी कितको रिसीव केला आनी हो फंड्स तेंच्यांनी खंय युटिलायज केला. म्हणजे तेंच्यांनी खंय मशिनरी यूज करपाक घेतला काय तेंच्यांनी आनी थंय डेवलपमेंट करपाक घेतला, हो एक पयलो प्रश्न आसा आमचो. दुसरो प्रश्न आमचो परचेस स्टेटस रिपोर्ट. ह्या रिपोर्टान आमी तेंचे कडेन मागलां की तांच्यांनी आयज पर्यंत जी तेंच्यांनी मेडिसीन विकत घेतल्या 5 वर्सांत, जी तेंच्यांनी मेडिकल इक्विपमेंट्स तेंच्यांनी विकत घेतल्या आनी ज्या कोणा कडल्यान तेंच्यांनी घेतल्या तेंची आमकां जे टेंडर तेंच्यांनी अलॉट केल्लें आसा ते टेंडराची आमकां तेंच्यांनी कॉपी दिवची, जो सप्लायर तेंचो आसा त्या सप्लायरची आमकां इन्फॉर्मेशन दिवची आनी जितके तेंच्यांनी पयशे खर्च केल्या हे मशिनाचेर किंवा मेडिसीन घेवपाक किंवा आनी खंयचे गोश्टी ते तेंच्यांनी आमकां रिपोर्ट दिवचो. तिसरी गोश्ट म्हटल्यार ह्या गेल्या वर्सान 5 वर्सांत थंय कितके डॉक्टर्स, जो स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स म्हणटा आमी, ते डॉक्टर्स कितके अपॉयंट केले आनी स्पेशलिस्ट डॉक्टर आनी GDMO डॉक्टर्स वीथ डिपार्टमेंट वायज ब्रेकअप, नंबर ऑफ डॉक्टर्स करंटली वर्किंग, नंबर ऑफ पोस्ट वेकंट सिन्स लास्ट 5 years आनी ते कित्याक वेकंट पोस्ट आसा ते कित्याक आयज पर्यंत तेंच्यांनी घेतले ना. तशेंच डिटेल्स ऑफ प्रपोजल सेंड टू DHS हेल्थ डिपार्टमेंट फॉर फायलिंग वेकंट पोस्ट इन लास्ट 5 years. त्यात नंतर स्टाफ रिक्वायरमेंट तेंचो एक सँक्शन स्ट्रेंथ ऑफ नर्स सँक्शन जाल्ली आसता पूण ती तेंच्यांनी ते पद्दतीन घेतलेली आसा काय ना, तेंच्यांनी कितके आयज नर्सीस पोस्टार आसा ते आनी कितके पोस्ट वेकंट आसा थंय ते आयज पर्यंत जो पेशंट लोड तेंचेर येता पर डे तो ते घेवं शकता काय ना, हा एक चवथो क्वेश्चन आमचो. ताच्या नंतर जे लिस्ट ऑफ एसेन्शियल इक्विपमेंट म्हटलां आमी, त्या जाग्यार आमी तेंचे कडेन मागलां की तांकां जी सँक्शन जाल्लें आनी अवेलेबिलिटी तेंचे कडेन आसा, जी मशिनां धरली जाल्यार एक्सरे आसा, USG आसा, ECG आसा, वेंटिलेटर आसा, ICU आसा, बेड्स आसा आनी लॅब इक्विपमेंट्स, हे तेंचे कडेन आयज पर्यंत आसा काय ना आनी जे आसा जाल्यार ते चलता काय ना आनी चलना जाल्यार ते आयज पर्यंत कित्याक चलना हेजें तेंच्यांनी आमकां कारण दिवचें. त्याच नंतर तांचे कडेन एम्बुलन्स कितके आसा, एम्बुलन्स सँक्शन कितक्यो जाल्ल्यो आशिल्ल्यो तांकां आनी तांकां एम्बुलन्स मेळ्यो कितक्यो, त्याच बरोबर जे एम्बुलन्स आसा ते एम्बुलन्स चलता काय ना आनी ते चलना जाल्यार कित्याक लागून चलना ताचेंय तांच्यांनी आमकां उत्तर दिवचें पडटलें. त्याच प्रमाणे थंय फार्मासी आसा, त्या फार्मासीन लोकांक फ्री वखद दिवचें आसता, ते आयज पर्यंत थोड्या लोकांक फ्री वखद मेळना म्हणून आमकां आमचे कडेन कंप्लेंट येयल्ली आसा.
म्हणून आमी तेंय तेंचे कडेन मागला की ह्या फार्मासीन कितकें वखद आसा आनी कितके तेंच्यांनी आयज पर्यंत 5 वर्सांनी हे कितके लोकांक दिले आनी ते कोणा कडल्यान तेंच्यांनी घेतले, कशें घेतले आनी ताका युटिलायज फंड जो आसा तो युटिलायज फंड कसो केल्लो हे तेंचे कडेन मागला आमी. त्याच बरोबर आमी तेंचे कडेन परत मागलां कॉपीज ऑफ ऑल प्रपोजल्स सेंड टू SDH सेंड बाय SDS to health director of health services and Goa government in last 5 years. ह्या लिस्टान आमी तेंचे कडेन मागला न्यू इक्विपमेंट्स परचेस केल्ले आसा ते तेंच्यांनी, न्यू स्टाफ रिक्रुटमेंट कितें केला तो तेंच्यांनी, न्यू एम्ब्युलन्स परचेस कितें केल्या ती तेंच्यांनी, जे फार्मासीन स्टॉक कितें आसा आनी कितें घेतला तो तेंच्यांनी आमकां दिवचो, इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंगेचेर तेंच्यांनी कितें डेव्हलपमेंट केलां, कितें रिनोवेशन केलां तें तेंच्यांनी आमकां दिवचें आनी स्टेटस ऑफ ईच प्रपोजल अप्रूव्ड पेंडींग जें आसा आनी जें कितें रिजेक्ट केलां हेल्थ डिपार्टमेंटान ही तेंच्यांनी आमकां खबर दिवची. हें आमी आयज मॅडमी कडेन जी आमची मेडिकल सुप्रिटेंडंट आसा तसोच तांकां चार्ज आसा आमचो पब्लीक ऑफिसराचो तांचे कडेन आमी मागला RTI ती तेंच्यांनी आमकां 30 दिसां भितर तेंच्यांनी दिता म्हटल्या ती तेंच्यांनी दिवची. समज आमकां तर ही तरी इन्फॉर्मेशन मेळना जाल्यार आमी फुडले दार धडयतले आनी फुडलो एक्शन आमी घेतले.